नमस्कार. हांव डॉक्टर एम बी प्रभू. आमचे जिवोत्तम पर्तकाळी मठ आसा पळय, ताका 550 वर्सां पुरी जाल्या आनी ताच्या खातीर आमचे परमपूज्य पर्तकाळी मठाधीश स्वामी जे आहा तांच्यांनी एक वेगळोच कार्यक्रम योजिल्लो आसा. तो म्हणजे 550वो जो कार्यक्रम आसा ताच्या खातीर रथयात्रा सुरू जाल्ली आसा. ती भद्रीसून गोंया पर्यंत आनी मागीर पर्तकाळ पर्यंत. तर आतां ती बद्रीसून आयले रथ आनी तो आतां गोंयान आयला आनी तो 23 तारखेक पणजेसून महालक्ष्मी देवळान वतलो आनी ताजे उपरांत पर्वरी येतलो. पर्वरीच्या मठान रातचे उरतलो आनी दुसरे दिसा सकाळीं मागीर बाकीचे कडेन वतलो. तेन्ना म्हाजी कळकळीची विनंती आसा सगल्यांक, असो योगायोग परत येवपाचो ना. तेन्ना तुमी सगल्यांनी घरान न बसता, आयतार आहा त्या दिसा, घरान न बसता सगळ्या भुरग्या बाळांक, सगळ्या जाणट्यांक, भुरग्यांक सगल्यांक घेवन गर्दी करून पर्वरी पेट्रोल पंपार 5 सुमार सुरू जातलो. 5 साडे 5 ती रथयात्रा सुरू जातली. मिरवणूक ती मठा पर्यंत वतली आनी मठा कडेन रावतली. पयलीं आमी थरयल्ले मॅजेस्टिकाक, पण तें मातशें लांब जाता आनी मदीं सर्कल बी आहा, तेन्ना ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लम जातलो. पूण आतां डिसायड केला की पेट्रोल पंपार तुमी सगल्यांनी येवपाचें, पर्वरी पेट्रोल पंपार, आनी थंयसून मिरवणूक करून सगल्यांनी पर्वरी मठा पर्यंत वचपाचें आनी थंय मागीर वेगळे वेगळे कार्यक्रम आसतले. पर्तकाळी मठाक 550 वर्सां पुरी जाल्या आनी ह्या योगायोगान पर्तकाळी परमपूज्य स्वामीनी जो एक संकल्प केल्लो की 550 कोटी श्रीराम जय राम जय जय राम हो जो जप करपाचो, 550 कोटी विचार करूं शकना इतको जप जातलो काय म्हणून, पण स्वामीनी संकल्प केलो आनी सगल्यांनी तो जप तितको 550 कोटी कंप्लीट केलो. आनी आतां थंय सगळीं हवनां जातली, ती बी 550 हवनां, दिसाक 55 हवनां अशी 10 दिसांक 550 हवनां जातली. थंय प्रत्येक गोंयकारांनी येवपाक जाय आनी ताजी उर्जा जी तयार जाता, हवन म्हणजे सादें आसना, वेगळी वेगळी भितरची एनर्जी तयार करपा खातीर जी स्वामीनी जे वेगळे वेगळे हवनां थरयल्या, ताजी जी उर्जा तयार जातली ती सबंद गोंयांत न्ही, सबंद जगाचेर ताजी एनर्जी फ्लो जातली. पण आमी जर इतके भाग्यवान की आमी गोंयान आसा, गोंयच्या प्रत्येक काण्या कोपरांतसून सगळ्या लोकांनी थंय 10 दिसां भितर एकदां तरी वचून थोडो वेळ थंय रावून ती एनर्जी घेवप हें खूब गरजेचें आहा. तेन्ना लोकांक म्हाजी कळकळीची विनंती, हो योग परत येवपाचो ना. 550 वर्सां पुरी जाता. 28 तारखेक थंय रामाची 77 फुटाची मुर्तीचं ओपनिंग जातलें प्रायम मिनिस्टर मोदीच्या हातान. तेन्ना त्या वेळार तर गर्दी आसतली, पण ताजे उपरांत तुमकां 10 दीस मेळटा. 28 तारीख ते 7 तारीख पर्यंत 10 दीस मेळटा. 10 दिसाच्या भितर आमकां खूब कडेन जळीमळी वतात, पण ह्या जाग्यार प्रत्येकाने येवन ती उर्जा आपल्याक घेवन आत्मसात करून ताजो पुरेपूर आपल्या जिवनान फायदो घेवपाचो. जशें महाकुंभ जाल्लो, त्या महाकुंभान जे लोक थंय गेल्या तांच्यांनी प्रत्यक्षान पळयल्या त्या दिसान कशी एनर्जी त्या पाणयान डुबकी मारली की जी एनर्जी मेळटाली, त्या एनर्जीचो परिणाम बॉडीचेर कितको जाता तो प्रत्येकान अनुभव घेतला. ताच्या कितकी तरी पटीन हांगा हवनां जातली. ती शास्त्रोक्त हवनाच्या वेळार जी एनर्जी उर्जा तयार जाता, ती उर्जा प्रत्येकान आत्मसात करून घेवची. ह्या खातीर म्हाजी कळकळीची विनंती आसा की थंय तुमी येवपाक जाय आनी ताज्या पयलीं तो रथ जो येता तो गोंयान येता आनी आमच्या पर्वरीन येता. तेन्ना पर्वरी आनी सरावंडींग जे लोक आहात तांच्यांनी सगल्यांनी येवन त्या मिरवणुकीक सगळ्या हिंदूंनी आनी एक पर्टिक्युलर भारतीय ड्रेस घालात, म्हणजे साडी बिडी घालप. आनी जर जमता जाल्यार आमी अशें थरयलां की येलो कलरचे साडी घालप आनी दादल्यांनी आहा ते तांच्यांनी व्हायट लुंगी आनी सदरो घालप असो विचार केल्लो आसा. म्हणटच आमच्या भारतीय संस्कृतीक जे जाय अशा तरेचे ड्रेस आसत, साडी किंवा चुडीदार बी अशें घालून येवपाची हे खूब गरजेचें आहा. कारण आमची एक युनिटी, हिंदू संस्कृतीची युनिटी हांगा दिश्टी पडटा. आनी एक रथ येता रामाचो आनी त्या रथा वांगडा आमकां वचूंक मेळटा, हें आमचें भाग्य. म्हणून सगल्यांनी थंय येवन 5 सुमार 5 ते 5:30 सुरू जातलो रथ, मिरवणूक सुरू जातली पेट्रोल पंपा कडसून आनी ते हाजे पर्यंत वतले मठा पर्यंत.